Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. 1750 साल राजधानी आमची ओल्ड गोवा सिंह बोर्ड ती मागीर इंग्लीश शिफ्ट जाली त्या टायमार कित तरी आणी आमी उडयले कित म्हणून आमकां खबर ना. पूण आतां आर्कोलॉजी हे ते सगळे विचार करून सांगतले आनी तांकां नॉलेज आसा न्हू आनी तेंचे कडेन ते रिकॉर्ड इकडे उरता आनी ते आतां हे दुसरे येवन कोणानूय तेवूय सांगतले ते येवन म्हाका दिसता हे काडून येला बरें काय दिसता म्हणजे तुमचं ही जी प्लेस आसा न्ही थंयसर आनीकूय अशेंच मुर्ती मेळपाक शकता सांगून जायना. आतां पळय हे आतां हे कितली फूट 25 फूट लेगून ना ते कुशीक येवन दुसरे पळय 10 मिटर आहा तेजी कुशी हे मेळ आसा आनी हे देप्याचे ओल्ड पयली हे स्टोर रूम हो देप्याचो आसलो ते स्टोर आसलो तेजे मुखार सर हिस्टोरियन्स म्हणटा की असले 100 मुर्तीज तरी आसतले तर तुमकां कितें दिसता अशें ह्या सायडीन आसा अशें 1750 पुर्तुगेज न्हू तेणें ते मुर्ती बिर्ती रागान थंय व्हरोन पुरोवन उडयल्ले कित म्हूण ते हे आनी कोणाक कळचें न्हू कितें आसा तें अजुनूय ओल्ड गोवा लेफ्टान हे तितून खूब मुर्ती आयली पळय म्हादेवाची बी देवाटेन.